मातसो रावता, मातशे विवर्स वाडो न्ही. आनी तशेंच मातशें तुमचे कडेन मागता की तुमी हो व्हिडियो जो हांव फस्ट टायम लायव आयला, सो तो व्हिडियो तुमी जाता तितको शेअर करात, सो दॅट म्हाका हांगा विवर्स मेळटले. तर ऑलमोस्ट जाले, स्टार्ट करता हांव. तर तुमकां सगळ्यांक माझ्या मोगाचो येवकार. आयज हांव हो लायव्ह येवपाचो कारण तुमी जाणा, एक आमदार, एक मंत्री जो आपल्या फायद्याक लागून जे प्रकल्प आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसीन हाडटा, आपल्या फायद्याक लागून जेणे आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसीन प्रकल्प हाडल्यात, ते प्रकल्पाच्या विरोधान जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आवाज केलो, जेन्ना तेंच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन प्रत्येक कडेन वचोन वचोन रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे जेन्ना भोंवपाक लागले, तेन्ना त्या मंत्र्याक खंय तरी भंय जालो. सगळे लोक आपले अगेन्स्ट वयतात, ते पळोवन त्या मंत्र्याक खंय तरी भंय जालो. आनी तो तेणे पयर काल न्हू, पयर सॅटरडे तेणे कसली मिटींग घेतली गांवान, आनी त्या मिटींगेक तो लोकांक समजयतालो. समजयता आसतना फस्टूच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, तेणे म्हटलें आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे 3 वर्सां जालीं, फाटलीं 3 वर्सां जालीं गोंयकारांक लागून वावरता, ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणपाक लागलो तो बेवारशी संघटना. बेवारशी संघटना हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साक तेणें म्हटलें. बाबा पात्रांव, म्हाजो फस्ट क्वेश्चन तुका, जो तुवें शब्द आमचेर यूज केला तेजो इंग्लिशीन म्हाका अर्थ सांग, कित्याक हो वर्ड हांवें रेरली आयकला, सारको कमी आयकता, फस्ट टायम तुज्याच कडल्यान आयकला अशें समज. म्हणून म्हाका मरे हेजो सारको एग्जॅक्ट मिनींग कळना, सो मातसो हांव तुका मेळटलो तेन्ना हेजो इंग्लिशीन अर्थ विचारतलो. समज खबर ना जाल्यार मातशें काडून दवर, कोणाक विचारून काडून दवर. बेवारशी संघटना, आनी मागीर ताणे ताकाच कनेक्ट करून एक सेंटेन्स म्हटलें, रेव्होल्युशनरी गोवन्साक लागून खंय बरे बरे जे प्रकल्प येतात, बरे बरे जे प्रोजेक्ट येतात, ताका तितून खंय ते आमी आडखळ घालतात. ते जे प्रोजेक्ट येतात तितून आमी अडखळे घालतात, रेव्होल्युशनरी गोवन्स येतात अडखळे घालतात. म्हणून खंय गोंयान गोंयकारांक जॉब मेळना, रेव्होल्युशनरी गोवन्स येवन अडखळे घालतात म्हणून खंय गोंयान गोंयकारांक जॉब मेळना. हो तेजो तेच बेवारशी संघटना म्हणलेले, ताकाच तेणे कनेक्टेड सेंटेन्स म्हटला. आतां गोंयकारांक जॉब मेळना, म्हाका पयलीं सांगात, गोंयकारांक आतां इतकी सगळी इंडस्ट्री आसात, तितून गोंयकारांक तुमी कितली जॉब दिल्यात, कितली जॉब कितली दिल्यात. जेन्नाच्यान तूं आमदार जालो, जेन्ना मंत्री जालो, कॉन्स्टिट्युएंसीन ह्या इंडस्ट्रीनी भुरग्यांक कितली भरल्यात. गव्हर्मेंट जॉब सोडून घाल, तुवें तुज्याच कॉन्स्टिट्युएंसीचे जे तुजे वोटर्स आसात, जे तुजे वांगडा फाटी फुडें भोंवताले, तांकां कितले लोकांक तुमी जॉब दिल्यात, हेजे आन्सर दी. आनी मागीर ताका हांव विचारूंक सोदतां, तुमी जे आतां जॉब्स येतले जॉब्स येतले करून तूं त्या दीस उलयतालो, मिटींगेक उलयतालो, म्हाजे हांवें तुजो फूल व्हिडियो पळयला, कित्याक आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स भुरगे थंय आशिल्ले, तेणी फूल व्हिडियो रिकॉर्ड करून आमकां पावयला. सो हांवें तुजो फूल व्हिडियो पळयला. आयज हांव तेजेर म्हाका मनांक दिसता तें आयज हांव विचारूंक येयलो तुका. आतां तुमी थंय जे जॉब्स हाडटले, ते जॉब्स कसले,
आनी कितली जॉब्स आसतले गोंयकारांक लागोन हें मातशें स्पश्ट करून सांग. जे तुमी आतां जॉब्स हाडटले म्हणून थंय ते गांवच्या लोकांक पिशयान काडपाक सोदतात, आतां पिशी कोण जावची ना हें सांगता तुका, आतां पिशी कोण जावची ना. जे तूं जॉब्स हाडटले म्हणटा ते कितली जॉब्स आनी कसले जॉब? गोंयकारांनी ते सेक्युरिटी म्हणून काम करपाचे, काय इंजिनियर म्हणून काम करपाचे, काय प्यून म्हणून काम करपाचे, कसले जॉब हें सांगपाक जाय. आतां होच क्वेश्चन आमचे एक भुरगो आसा कृष्णा झोरे म्हणून, तेणें तुका विचारलो तेन्ना थंय तुमी पुलीस तेज्या फुड्यान धाडले आनी ताका थंड करपाचो प्रयत्न केलो. तो बाबडो भुरगो पयलीं सावन झगडटा आपले थंय गांवांक लागून, आपले माय भूंयक लागून, जेणे पयलीं सावन सगळे ह्या हेजेर सगळे डॉक्युमेंट सगळे तयार केल्ले आसा, जो गांवच्या लोकांक सगळ्यांक अपील करता, वांगडा सगळ्यांक भोवन तो जाणा, त्या भुरग्याक तुमी कसली जॉब दितले? तेन्ना तुमी ताका भियेलो, पुलीस लायतात तुमी, कोणी कितें उलयता थंय पुलीस पावयतात. त्या भुरग्याचो जो कोण फुडें सरता, जो कोण उलोवंक सोदता, त्या भुरग्याचो आवाज चिड्डितात. हें केन्ना पर्यंत चलतलें आनी केन्ना पर्यंत तुमी अशें गोंयकारांक फटयत रावतले? आतां मागीर म्हटलें ताणें आपल्या ऑफिसान येवन डिस्कशन करूंक जाय आशिल्लें, तें कोणें केलें ना. समज तुमकां विरोध आसा जाल्यार आपल्या ऑफिसान येवन डिस्कशन करूंक जाय आशिल्लें. आतां म्हाका एक सांगात बाबा, कोण तूं? तुकाच विचारता. जो सावड्डेचो आमदार आहा पळय न्हू, ताकाच विचारता हांव, कोण तूं? याद तरी आहा तुका तूं कोण तो? याद आ जाल्यार याद करून दिता, तूं लोकांनी जिकोन हाडलेलो एक आमदार, लोकांक लागून तूं आयज मंत्री जाला, कळटा? लोकांक लागून तूं आयज मंत्री जाला, लोकांनी जिकोन हाडलेलो तूं आमदार. आनी जेन्ना कसले गांवांत तूं असले प्रोजेक्ट हाडटा, जेन्ना गांवच्या लोकांक अशे मातशे खंय तरी त्रास जातले आनी गांवच्या लोकांक सांगनासतना तूं जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा, तेन्नाय तुका दिसता गांवच्या लोकांनी तुज्या ऑफिसान येवपाचे? तुजी कांयच रिस्पोन्सिबिलिटी ना, तुजी कांयच रिस्पोन्सिबिलिटी ना येवन हें करपाचें, गांवच्या लोकांक सगळ्यांक सांगपाचें, अवेरनेस करपाचें, आपूण तुज्या गांवांत अशें प्रोजेक्ट हाडटा जी पयलीं करपाची, हें तुका कांयच कळना? आपले ऑफिस इतकी मोटीपण येयलें तुका, इतकी मोटीपण येयलें आपल्या ऑफिसान येवन तुमी उलोवपाचें म्हणटा तो? मागीर तो आमच्या एक भुरग्याक म्हणपाक लागलो, बोट दाखोवन उलो नाका, आपल्याक खंय बोट दाखोवन उलो नाका, आपल्याक राग येता, राग येयला करतलो कितें, बोट दाखोवन उलो नाका राव. पळय हांव तुका बोट दाखोवन उलयतां, हे पळय हे बोट तुका, तुका हांव तुका बोट दाखोवन उलयतां, करतलो कितें? जेन्ना तूं लोकांक बोट दाखोवन उलो नाका म्हणटा, तेन्ना तुवें आख्खे मिटिंगेक तूं लोकांक अशें अशें करून सारके मायकार उलयतना पावणी मारतालो मरे तूं. पावणी पावणेक कशें तें, नाटका कडेन बी पावणी आसता, पयली फावट दुसरी फावट म्हणटा तशें मायकार आड्डता, तसो तूं सामको असो बोट दाखोवन दाखोवन म्हणटालो मरे. अशें दिसतालें जे सायडीक कोण बसल्यात ते पावणेची कोणाक कितें घेतलां तांकां व्हरोन दिवपाक बसल्या आनी तूं बोट दाखयता, पळय हे तेणें पावणी ओडली, हे ताका पावणी लागल्या, अशें तूं बोट दाखयत करून उलयतालो मरे. आ बोट दाखोवन उलो नाका, इतलें मोटेपण येयलें तुका, हें पळय हांव दाखयतां, जाय तें कर, हांव दाखयता तुका बोट, जाय तें कर, जाय तें म्हटल्यार जाय तें कर. हांवें तें बोट लायलें तें तुका सांगता, तुवें तें बोट दाखयलें पळय न्हू, मुद्दम हांवें तो फूल व्हिडियो पळयलो आनी तुजे मरे तुवें जितले फावटी बोट दाखयलें पळय न्हू तेवूय मेजलेलें, हे पळय बरोवन हाडलेलें तें दिश्टी पडलें म्हाका, तें मेजलेलें 125+ टायम्स तुवें फूल मिटिंगेक बोट दाखयलां, 125 फावटी तेजे पेक्षा चड तुवें फूल मिटिंगेक बोट दाखयलां आनी तूं लोकांक म्हणटा बोट दाखोवं नाका. आपूण थंय पावणी मारता आनी तूं लोकांक म्हणटा आपल्याक बोट दाखोवन उलो नाका, इतलें मोटेपण तुका. मागीर आमचो मेंबर
थंय दामोदर जाका आमी दामू म्हणटात तो क्रांती क्रांती म्हणटात पळय न्हू, जी मनोज सदां म्हणटा क्रांती क्रांती, ती मरे आमच्या सगळ्या मेंबर्सांच्या रक्तान आसा, कळ्ळें तुका? ती क्रांती जी आसा पळय न्हू ती आमच्या सगळ्या मेंबर्सांच्या रक्तान आसा. म्हणून ताणें थंय तुका त्या दीस क्वेश्चन केलो, जाल्यार तूं तेजेर तापता आ, जाल्यार तूं तेजेर तापता? झाडांचो वेल्यू खबर ना तुका? झाडांच झाडां सोडून आनी कितें उलयात म्हणटा, झाडांचो वेल्यू खबर ना? खबर ना? हे पळय पळय, हे मुद्दम मरे हांवें तुका सांगता, मागीर हो व्हिडियो खंय शेअर जावं? हांवें हो व्हिडियो म्हाज्या प्रोफायलांच्यान केला. म्हाजें नांव गौरेश बी नायक गांवकर. ह्या प्रोफायलान यो, मुद्दम हे पळय कॉमेंट्स पळयात, मुद्दम कॉमेंट्स पळयात. तुजे लायकी दाखयतात लोक, तुका लायकी दाखयतात, लायकी. झाडांचो तुमकां अर्थ खबर ना? ना शिकलो कितें तूं? हांव कांय उलयना, हे पळय लोक कॉमेंट्स मारता. शिकलो कितें तूं? आमदार जाला, मंत्री जाला, शिकलो कितें? झाडांचे तुमकां हें खबर ना जाल्यार तुका हांव सांगता, तूं कितलोय शिको, तूं कितलोय शिको, तिसरेक आनी चवथेक मराठी शाळेन परिसर अभ्यास म्हणून पुस्तक येता. परिसर अभ्यास म्हणून मराठी शाळेन पुस्तक आसा, तें वाच, तें पुस्तक वाच. नाजाल्यार आमचे कोणी भुरगे आसात, आरजी कोणी टिचर आसात, जाल्यार तुका समज तें पुस्तक कोण हाडून दिना जाल्यार हांव हाडून दिता. तें मातशें वाच, झाडांचे कशें कितें, झाडां आमकां कशें उपयोगी आसात तें मातशें पळय. आनी इतको व्हडलो प्रोजेक्ट, इतको व्हडलो लायटीचो प्रोजेक्ट, इलेक्ट्रिसिटीचो प्रोजेक्ट तुमी हाडटात, तेजे वायऱ्यो शेल्डे वयतल्यो, आनीक एक सायडीच्यान म्हापशे वयतली, केपें वयतल्यो, जाल्यार त्यो ज्यो वायरी ज्या जाग्या वयल्या पास जातल्यो, हें मे बी तुका खबर ना आसत, कित्याक तूं शिकलो तितून हें सिलेबस नासतलें, हें मातशें तेजे वयलें तें सांगता तुका हांव. त्यो ज्यो वायरी ज्यो खंयच्यान पास जातात पळय न्हू, थंय कितें फक्त झाडां न्हू. तुवें म्हटलें तुजे त्या मनशान कोणाक हाडलेलो तुवें, तेणें म्हटलें काल टिवीर, थंय ती झाडां ज्या जाग्या वयल्यान पास जातात, थंय थंयची झाडां आमी कट करपा ना, जस्ट झाडां कावंट केल्यात, बरें आसा झाडां कावंट केल्यात. पूण आतां त्याच मनशाक सांगपाक सोदता आनी तुकाय सांगता, थंयच्यान ज्या जाग्या वयल्यान ती वायर पास जाता थंयच्यान झाडां कावंट केल्यात, बरें आसा झाडां कावंट करपाक इजी. बारीक जंतू धरून मोठी जनावरां कितली आसात ती कावंट केल्या? कावंट केल्या? करपा ना तुमी, तुमकां दिसता फक्त झाडां, तुमकां दिसता एनवायरमेंट म्हणल्यार झाडां. बारीक बारीक जीव जंतू जे आसात ते तुमकां कांय पडलेले ना. जेन्ना आमचे दाम तेणें क्वेशन केलो, थंय स्प्रिंग आसा, त्या स्प्रिंगेचें उदक उदक पिवपाक गोरवां पयस पयसल्यान येतात, आनी थंय तुमी हो प्रोजेक्ट हाडटा इलेक्ट्रिसिटीचो. तेंची लायफ डिस्टर्ब जावपाना? गोरवांत न्हू खूब तरेचीं जनावर येतात, तेंची लायफ डिस्टर्ब जावपाना? तेन्ना तूं तेजेर चाळवलो आनी तूं मागीर म्हणटा आमचे कॉन्स्टिट्युएंसीन भरपूर स्प्रिंग्स आसात. आरे कॉमेंटान पळयात, हांव तोंडान म्हणना, कॉमेंटान पळय. आरे तूं कितल्यो स्प्रिंग्स आसा म्हणटा, पूण त्यो स्प्रिंग्स थंयच्या जनावरांक थंय पावोवपा ना. इतलें लक्षांत दवर, थंयच्या जनावरांक थंय पावोवपा ना. तुजे त्यो दुसरे कडेन स्प्रिंग आसा थंय पावोवपा ना. थंयची जनावरां त्याच स्प्रिंग्साचेर डिपेंड आहा. हें शिकोनासतलो तूं, हें मातशें तेजें वयलें, हें मातशें खबर ना जाल्यार जाण जा. मातशें सांगता, सगळ्यांक सांगता, मातशें ह्या दिसांनी मातशें थोडे थोडे करून पोस्ट घालात, मातशें एनवायरमेंटाचे पोस्ट घालात. कित्याक अशें पयर मिटिंगेक कळोन येयलें की तो खंय आरजीक फॉलो करता आनी आरजीच्या भुरग्यांचे पोस्ट पळयता, आनी तो हे जे म्हाका लायव पळयता त्या सगळ्या लोकांक तो फेक आय डी म्हणटा, हेंवूय ताणें म्हटलां. म्हणून तुमकां सगळ्यांक सांगता, मातशें मातशें पोस्ट घालात, ताका कळोनी, ताका कळोनी.
की एनवायरमेंट म्हणटा कितें, दिसाक एक एनवायरमेंटाचें इनफॉर्मेशन घालून कितें तरी घालात. हें सुद्दां घातलें जाता एक सादो पोस्ट, झाडां कार्बन डायऑक्सायड घेतात, ऑक्सिजन सोडटात, असलो सुद्दां एक सादो पोस्ट घातलो जाल्यार खूब जालो. कित्याक ताका खबर ना जाल्यार कळो न्ही. तुमकां मातशें मातशें कितें नॉलेज आसा ती शेअर करात. आं, मागीर आनी एक जोक केलो ताणें, सारको मोटो जोक. तो जोक म्हणजे तो म्हणटा रेव्होल्युशनरी गोवन्सान कितली झाडां लायली आयज पर्यंत. रेव्होल्युशनरी गोवन्सान कितली झाडां लायली खंय आयज पर्यंत, हो जोक केलो ताणें. बाबा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स केन्ना फॉर्म जाल्लें तें जाणा तूं? नकळो जाल्यार सांगता, 3.5 वर्सां जालीं. 3.5 वर्सां जालीं रेव्होल्युशनरी गोवन्साक. तेज्या नंतर कितली झाड लायली हेजो तुका हिशोब जाय. ग्रीन गोवा इनिशिएटीव म्हणून फेसबुकार पेज आसा, आनी ग्रीन गोवा इनिशिएटीव म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो इनिशिएटीव. आतां ग्रीन गोवा इनिशिएटीव ह्या शब्दाचो समज अर्थ कळना जाल्यार सांगता, 5वें गोंय करपाचो फुडाकार. कळ्ळें? 5वें गोंय करपाचो फुडाकार हो रेव्होल्युशनरी गोवन्सान काडला. तो फुडाकार फाटले वर्सा आमी अख्ख्या गोंयभर 10,000 झाडां रायल्लीं. कळ्ळें? फाटले वर्सा आमी अख्खे गोंयभर 10,000 झाडां लायल्लीं. अजूनय तशींच 10 ते 15,000 आमी झाडां लायल्यात. फक्त ह्या वर्साक आमचो प्रॉब्लम जाला, आमी टार्गेट दवरलेलो 1,00,000 झाडां लावपाचो. फक्त कोरोनाक लागून सगळे लोक आपले घर उरले, आनी सगळे लोकांचे मातशे हे जाले, आनी अजून झाडां चड लावपाक मेळना. 1 आनी 2 झाडां मारले जाल्यार कितें जाता म्हणटा तो. खरेंच तर हा, म्हाका खरें सांगता तुमकां सगळ्या गोंयकारांक, चितले न्हू जाल्यार खंयच्या लेवलाचेर हें राजकारण खंयच्या लेवलाचेर आसा तें कळना. हें राजकारण जें आसा, असले लोकांक जे आज मंत्री केल्यात, ते खंयच्या लेवलाचेर पावल्यात तें मातशें कळना. हे कसले लोकांक आमी निवडून हाडटात, हाडचे हाडून कसले लोकांक निवडून हाडटात. काल म्हाका तेजे कॉन्स्टिट्युएंसीचो एक मनीस सांगतालो, तो खंय तेजे फुड्यान पावलो. तो तेजे फुड्यान पावलो आनी तेका कसली गरज आशिल्ली, ते गरजेचेर तेजे एक लॅटराचेर प्लीज डू द नीडफूल हें बरें म्हणून सांगलें ताणें. आनी आपल्याक एक सायन मारून दी, ताका तर वाचूंक कळना जाल्यार ह्या बोण्याक प्लीज डू द नीडफूल हें बरोवंक कळना. हो जोक सारको. असले लोकांक आमी आयज निवडून दिल्या, असले लोकांक आमी आयज निवडून दिल्या. सो सगळे गोंयकारां कडेन मागता की तुमी मातशें आपल्याक जी कितें कितें मातशें नॉलेज आसा, कित्याक आमकां मोलें तर सेव करपाक जाय, आपल्याक जी कितें नॉलेज आसा ती मातशी तुमी फेसबुकार एक पोस्ट घालात. सगळे आरजी मेंबरांक पळयता खंय, फेसबुकार एक पोस्ट घालात, एक सेंटेन्स सुद्दां घालात. खूब जालें ताका, खूब म्हटल्यार खूब जालें. आनी एक सांगता पावसकराक, फुडल्या इलेक्शनाक तुजी पाळां वाचय तूं. फुडल्या इलेक्शनाक तुजी पाळां मुळां सगळीं आसा तीं वाचय तूं. रेव्होल्युशनरी गोवन्स कशेंच ओगी रावचें ना हें लक्षांत दवर. रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुजे कॉन्स्टिट्युएंसीन तुका तर परत जिकोवन हाडपाक कशेंच ओगी रावचें ना. कशेंच म्हटल्यार कशेंच, जाल्यार हांव 24 वरां काम करतलो, पूण तुका जिकोवन हाडपाक नाका रे बाबा, आनी आनी नाका. गोंय जाय आमकां, नाल्यार जी ग्रीन लॉबी जी आसा, गोंयची जो ग्रीन पर्यावरण जें आसा, जें तुज्याच कॉन्स्टिट्युएंसीन मातशें चड आसा, तें तूं सोंपयतलो हें सांगता. आनी समज तुका आयज हांवें हांगा लायव्ह केला, तेजेर समज तुका अशें न्हू तशें दिसलें, जाल्यार हांव गौरेश गांवकर, जो सावड्डेचो MLA आसा, दिपक पावसकर MLA कम मिनिस्टर, PWD मिनिस्टर, ताका आयज ह्या लायव्हान चॅलेंज करता.
ह्या लायव्हान ताका चॅलेंज करता, समज तुका आयज म्हाजे उलयले ते समज हांव खंयच्या खंय दिसलां, मागीर परत व्हिडियो काडनाका, मागीर परत मिडियाक आपोवन गौरेश गांवकारान अशें म्हटलें तशें म्हटलें हें उलोव नाका, तुका समज खंय कापस्ताद आसा यो चल डिबेटीक बसया, तूं सांगता येता हांव, तूं सांगता थंय येता हांव, चल डिबेटीक बसया, तयार आसा? इतलेंच सांग मिडियाक आपय, इतलेंच सांग आपूण गौरेश गांवकाराची चॅलेंज एक्सेप्ट करता, आपूण डिबेटीक बसता, इतलेंच सांग। आनी आनी गौरेश गांवकार असो उलयलो तसो उलयलो ते कांयच उलोव नाका, यो डिबेटीक, म्हाका हांगा परत परत लायव्ह करून म्हाका ही सिरीज वाडोवपाची ना, दोन दोन दिसांनी तुज्याच फाटल्यान लायव्ह करतलो हें करतलो, इतलो तरी टायम आमकां ना, खूब बिजी आसता आमी, आख्खी गोंय आमकां भोंवन काडपाक जाय, खूब बिजी आसता आमी, म्हाका टायम ना, तुका आसत, कापस्ताद आसा यो डिबेटीक, यो डिबेटीक, तूं सांगता तें येता हांव, करुया चल, तुका दाखयता रेवल्युशनरी गोवन्साचो उजो कितें आसा पळय न्हू, तो तुका दाखयता, इतली लायटली घेता तो हांगा गुळयली मेळावली, आपूण खंय आय आय टी प्रकल्प 70 हाडून दाखयतलोच, कितें जालें, जालें कितें, जेन्ना सगळे लोक जेन्ना एक जातात तेन्ना अशें हालतात तुमी थरथरतात, कितें जालें कितें, आपूण आय आय टीन 70 आय आय टी हाडून दाखयतलोच म्हणटालो तो, आतां काल तुवें म्हटलां, आपूण मोल्या जो तो प्लांट येता इलेक्ट्रिसिटी प्लांट तो हाडटलो, डबल ट्रॅकिंग हाडटलो, हें सगळें करून दाखयतलोच म्हणलो तें, लेट सी म्हणल्यार चल पळोवया कसो हाडटा तो, हो रेवल्युशनरी गोवन्सान हातीन घेतला, चल पळोवया, तूं जाणा तरी रेवल्युशनरी गोवन्स कशें आनी कितें तें, तूं जाणा ना जाल्यार जाणा जा, आयज हो व्हिडियो काडला फक्त तुका सांगता, म्हाका मेन म्हटल्यार आयज तूं म्हाजे म्हाका समज तुका आन्सर दिवपाक जाय जाल्यार तूं कितें मिडिया करतलो, व्हिडियो काडटलो, मागीर परत म्हाका व्हिडियो काडून उलय म्हणटलो, म्हाका टायम ना, तुका समज कापस्ताद आसा यो बसय डिबेटीक, सगळे लोकां मुखार बसया, रेडी गौरेश गांवकार नांव म्हाजें, गौरेश गांवकार रेवल्युशनरी गोवन्स मेंबर, तो तुका डिबेटीक आपयता, चल यो बसया, आनी मातशें आतां सांगता, कोणी सावड्डेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक समज हो लायव्ह पळयतात जाल्यार मातशें सांगता, आनी सावड्ड्याच न्हू खंयच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन सांगता, जेन्ना तुमी आमदार किंवां मंत्री कोणी असो निवडून दितात तेन्ना मातशें चिंतात, आयज खरें ह्या आमदाराक पळोवन अशें दिसता सावड्डेच्या लोकांनी अशें कितें पळयलें तितून म्हणून ताका जिखून हाडलो, अशें फाल्यां सकाळीं तुमच्या गांवच्या लोकांक अशें म्हणपाक जाय न्हू लोकांनी, हेणें कितें पळयलें म्हणून हेका जिखून हाडलो, कित्याक म्हणून जिखून येयलो, अशें तुका लोकांनी म्हणपाक जायना, म्हणून मातशें हें करात, चिंतात आनी असले बोण्यांक निवडून हाडनाका, देव बरें करूं।